महिला मोर्चाचा दोन तीन वर्सांनी अशें म्हाका कळोन येयलें की आमचो दाजी परत MLA इलेक्शनाक रावता तेन्ना म्हाज्या मनाक अशें दिसलें दाजी रावता जाल्यार हांव आनी फाटीं सरचें ना पॉलिटिक्सान परत जॉयन जातलें कारण आमकां जाय तसलो वास्को खातीर सगळे आमचे मान्यवर सगळ्यांक तुमकां नमन करता। आयज म्हाका खूब बरें दिसलें की परत एकदा भारतीय जनता पार्टी आणि आमचो लाडको आमदार म्हाका दिसता मातशें मदीं मदीं विसरता माता की बोलो बोलो भारत माता की भारत माता की भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता महिला मोर्चाचा आज खूप बरे दीस आज आमच्या खातीर एक खूप ऐतिहासीक आणि एक सुंदर दीस असो। आज आमच्या 3 राज्यांनी पहिले म्हणटा ते सरकारा येतात आणि आमी मेजॉरिटी जाले ताजे खातीर खूप आमी सगळी उमेदी आसा। तातूंत भितर आज आमच्या भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चाची वास्कोची कमिटी आज डिक्लेअर जाल्ली तातूंत भितर गीता आरोंडेकर हाका अध्यक्ष जाल्ले आसा। हांव हांगा आशिल्ले आमचे आदले अध्यक्ष पुजाचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की एक बरें काम ताणें केलें आज ताच्या हातान सुपूर्द केलें आनी खंय तरी ते प्रमोट जावन खंय तरी आज स्टेटीर गेले सो तांचें हांव अभिनंदन करता। सो ताचेर एक व्हडली जबाबदारी सगळ्या बायलांचो एक एकवट दवरून म्हणजे फुडल्या इलेक्शनाक जेन्ना आमी येतात आनी त्या खातीर ताका आज ताजें अभिनंदन करता। आनी गीता आरोंडेकर हें पयलीं पसून भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आनी एक महिला खातीर एक बरें काम करपी नेटान काम करपी डायनॅमीक काम करपी अशी ताची वळख आसा आनी सगळ्यांची मनां जिखपी अशें ताका एक हें आसा। सो आयच्या दिसाक म्हणजे हांव ताकाय ताज्यो शुभेच्छा दिता आनी तांची पुराय टीम आसा हांगा जी नवी टीम आसा जी उमेदी टीम आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचे काम करपी टीम आसा। आमचे आज जे जैत जाल्ले आसा तातूंत आमकां दिसून आयलें की भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्तेच हे सगळ्यांत मुख्य आसतात तातूंत महिला खूब मोठो वांटो घेतात आनी आज ही सगळी महिला एक धडाडीची महिला म्हणजे एक उर्वरी आसा काम करपाची खंयचीच अपेक्षा न दवरता काम करपाची महिला नाल्यार कार्यकर्ते जे आसा ते भारतीय जनता पार्टी कडेच आसा आनी ही सगळी फुडल्या हातून म्हणजे आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर हांच्या लिडरशिपी खातीर आमी सगळी भारतीय जनता पार्टी परत हाडपा खातीर तितल्याच नेटान आमी काम करतले असो तांचो एक निर्धार जो आसा तो पळोवन आज बरो दिसलो। हांव तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी फुडल्या काळात वास्को भितरूच न्ही आमी गोंया भितर 27+ हे येतले जे आमचे अध्यक्ष दामू नायक सरान सांगिल्लेच आसा। हांव तांचेय देव बरें करूं म्हणटा की तांच्या परवानगीनूच आज ताका खंय तरी हें अध्यक्षपद आज लाभलें आनी त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता। तांचो स्लोगन तांणी दिल्लो आसा 27+, हो पुराय करपा खातीर आमी सगळीं कार्यकर्ती तितल्याच नेटान काम करतलीं इतलेंच म्हाका सांगन दिसता। बरें दिसलें कारण हांव आयज खूब बरें दिसलें म्हाका। तशेंच हांवें हेज्या पयलीं 2 फावटी हांवें महिला अध्यक्षपद सांबाळिल्लें आसा आनी त्याच विश्वासान म्हाका परत आमच्या भारतीय जनता पार्टी आमचो माननीय मुख्यमंत्रीन परत एकदा संदी दिली ह्या अध्यक्षपदाची त्या खातीर हांव आमच्या CMाक थँक्यू म्हणूंक सोदता। तशेंच आमचे अध्यक्ष आसा गोंयचे ताका बीन दामू नायक बाई ताका बीन हांव धन्यवाद म्हणूंक सोदता आनी तशेंच आमचे वास्कोचे आमचे लाडके आमदार ताणें म्हाजेर परत एकदा विश्वास दाखयलो इतल्या 25 वर्सांनी ताच्या खातीर हांव आमच्या लाडक्या आमदाराकूय बी धन्यवाद म्हणूंक सोदता। एक बरो एक अनुभव आहा तुमकां तुमी पयलींच्यान BJP वांगडा आहात सो परतून हय हांवें तशें राजे नार्वेकर बाई बरोबर काम केल्लें आसा पर्रीकर बाई बरोबरूय आमी केल्लें आसा काम केल्लें आसा सो आमकां असो अनुभव आसा आनी म्हणूनच आमची ही टिमूय बीन आज बरे तरेन निवडलेली आसा राजेबाईन आनी म्हाका अशें दिसता की टिमूय आमची स्ट्रॉंग आसा आमचे कार्यकर्ते स्ट्रॉंग आसा आनी म्हाका खात्री आसा ही टीम आमची फुडें घेवन 2027 आमी राजीबाईक आमी भरघोस मतांनी निवडून हाडटले आनी एक आमी मंत्री म्हणून ताका आमी विधानसभेन गोष्ट सेक्रेटरी भारतीय जनता पार्टी वास्कोचे महिला मोर्चाचे सेक्रेटरी हांव
आणि त्या खातीर हांव आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतजी ताका हांव थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे अध्यक्ष पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक ताका हांव थँक्यू म्हणटा, तिजे देव बरें करूं. आणि सगळ्यांत म्हटल्यार दाजीबाईचे देव बरें करूं म्हणटा, आमचे वास्कोचो आमदार. तशें आमी ह्या फावटी सगळी टीम गिता वांगडा रावन बऱ्या भशेन फूल स्विंगान आमी काम करतली आणि दाजीबाईक भरपूर मतान आमी निवडून हाडटली अशें सांगून आमी सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. जाल्लें आसा त्या खातीर आमचे सगळ्यांत पयलीं हांव मुखेलमंत्री आमचे प्रमोद सावंत आनी देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांत पयलीं सांगचें म्हटल्यार आयज आमकां वास्कोचो आमचो आमदार जो मेळ्ळो आसा तो सारकोच डॅशिंग आनी डायनेमीक म्हणटा पळय तसो. कित्याक तेजे एक उतरार आमी जेन्ना आमकां विचारलें जेन्ना आमचे महिलाचे हितून सेक्रेटरी जाता हांवें ताका नांव म्हणना, कित्याक काय म्हटल्यार तो आमकां आमदार असो मेळ्ळो आसा कित्याक तो सगळ्यांची कामां करता, केन्ना अजून तेणें कोणाक नांव म्हणना. आनी ह्या आश्वासनान हांव तेंच्या महिला हितून हांव सगळे सहभागी जाल्ले. ह्यान पयलीं सुद्दां हांव तेच्या वांगडा सदांच आसलेले, ताका सदांच म्हणटाले आमी तुज्या वांगडा आसा म्हणटाली. पूण आमी असो आयज आमचो एकवट जाल्लो आसा पळय तोच आमच्या दाजीबाई खातीर. कित्याक तो प्रत्येक ल्हानांसून जावं मिडल क्लास जावं अपर क्लास जावं केन्नाच तेणें कोणाक अपर मिडल आनी सकयल अशें दवरूं ना. आपल्या हातीन तेणें सगळ्यांकूच घेवन गेल्लो आसा. आमी खंयी आयज गेल्या भायर सुद्दां गेलेले आमकां कोणीय विचारता तुमचो आमदार काम करता गो, तुमचो बरो न्हू आमदार म्हणटा. आमकां खरेंच बरें दिसता कित्याक सांगपाक, कित्याक आयज आमकां आमदार इतलो बरो मेळ्ळो आहा आनी सगळ्याक वास्को भायर तेजें नांव जाल्लेलें आसा. कित्याक दाजी सालकार हो तुमकां बरो आमदार मेळ्ळो आनी तुमच्या सगळ्यांची कामां करता म्हणटा. हेच आमकां इतलें अभिमान जाता आयकूंक, कित्याक आमी प्रावड फील जाता. कित्याक आयज वास्कोन आमी रावन आमी तो असलो एक आमदार हो आमकां 10 वर्सां पयलीं आमदार मेळोंक जाय आसलेलो पूण आयज आमकां हो मेळ्ळा पळय तो हांव चॅलेंज करून सांगता. कित्याक फुडले आतां 27+ जे येतले म्हणटा न्हू ते शक्यता जातलेच म्हणून कळ्ळें. आनी असोच तेणें आमकां सदांच तेजो सपोर्ट मेळचो इतलेंच हांव मागता आनी देव बरें करूं.